Hello friends, welcome to Baby's Wonderland. And I was Fernandez. Hi. Baby 2.5 years आज जाले. So आमी चडशे भुरग्यां सॉलिड खावपाचे केदोन स्टे व्हिडिओ फूल चोया मातशे हे तुमकां युजफूल जावपा हा चड कोण मादरां फादरांकूय बीन आनी घरच्या लोकांकूय बीन चडशीं जाणां आसतलीं पूण हांव मिगे सांगता मिगे हांव कित कोल्ले स्टार्ट कोल्लें तें मिगे प्रोसिजर मिगे एका बेबी हांवें कित कित कोल्लें तें स्टार्ट. सो फर्स्ट स्टार्टिंग 6 months ऑन हांवें मिगेलें मादर्स मिल्क मिगेलें दूध दिल्लें आनी उपरांत 6 months उपरांत ताका सॉलिड खावपाक स्टार्ट कर. सॉलिड म्हळ्यार सारकें सॉलिड दिवपा न्हू सारकें डायरेक्टली शीत लावपा. न्यू बॉर्न टू 6 months म्हणल्यार पासून तांकां ब्रेस्ट मिल्काचेर करपाक जाय. ब्रेस्ट मिल्का शिवाय तांकां आनी कांयच दिवपा शिरीपणा फकत ब्रेस्ट मिल्क दिवपाचें. ब्रेस्ट मिल्का शिवाय तांकां आनी कांयच दिवपाक जायना. जाय कोणाचें आनी ब्रेस्ट मिल्क तरी कोणाक प्रॉब्लम हा दिवपाक तेगे ब्रेस्ट मिल्क ऑदर जाणां मादरां जायनाय बीन. सो तेज्या आमकां फॉर्मुलाय बी मिल्क पिडिया मिल्क बी दिवपा जाता पॅकेटांतले ते मिक्स करून पूण तेगेलो प्रोसिजर आहा तो हांव मागीर घातले. सो फर्स्ट 6 months म्हळ्यार पासून ताका ब्रेस्ट मिल्क दिवपाचें मिल्क. आफ्टर 6 to 12 months तांकां सगळे वेजिटेबल म्हणाका फ्रुट्स म्हणाका सगळे भाशेचे फकत प्युरी करून दिवपाचें स्मॅश न्हू कित्याक तांकां दांत येयलो आसताय आनी ताका स्वॉल करपाक फकत तें लायट हें करपाचें सारकें. पूण एकदां सारकें मिल्क हें करून तांकां समतें डायरेक्टली सगळें प्युरीचेर सोडलें ना. मॉर्निंग मिल्क दिलें जाल्यार तुका मिड डे सॉलीड फुडाचेरूय ताका घालूंक जायना. ताका मिल्क प्लस सॉलीड. सो ताका फर्स्ट स्टार्टींग 6 monthsचे रोखडें प्युरी 2-3 ताका दिवपाक जायनाय. सो फर्स्ट स्टार्टींग करता तुवें ताका एक प्युरी दिवपाचें खंयचें एक वेजिटेबल जावं नाल्यार फ्रुटां जावं तें एक दिन फर्स्ट तांकां स्टार्ट करपाचें. तांकां बऱ्या पडटा वो ते टॉयलेट सारक जाता सो तें सगळें चोवपा पडटा एक मंथा लेगीत आनी मागीर स्लोली ताका 2 स्टार्ट करपाचें. दोन दिवपाचें 2 भाशे सॉलिड एक वेजिटेबलां दिलें जाल्यार एक फ्रुट्सांचें. सो एक मॉर्निंग नाल्यार एक इवनिंग नाल्यार एक रातीकळे चडशे रातीको ती प्रिफर कोताय मिल्क पिवपाक. सो रातीको हें कोना फकत दिसाचें तूं जेन्ना प्युरी लायता सॉलिड फूड लायता तें दिसा लावपा जाय. रातीको चड करून लावपाक दुसरीपणा कित्याक तेंगे पोट धाकलें आसा आनी ती चड फूल जाताय. सो हे तुमी 6 months to 12 months सगळे भाशेचे एप्पल जावं फ्रुट्सां वेजिटेबल्स जावं सगळे भाशे तुज्यान प्युरी ताका दिवपा जाता. पूण मेन थिंग तेंगेलें प्युरी कोनूच दिवपाचें. केअर म्हळ्यार पासून तुज्यान ताका कितें दिवपा जाता तुज्यान ताका थोडेशे रायजूय दिवपा जाता जेवपाक थोडे पूण ते सारके मोव आसूंक जाय. सारके आम खाताय तेशें करून आसपा जाय मातशें मोव जे तेंच्यांनी स्वॉल करपा जाता खावपा जाता गिडो जाता तेशें करून तुमच्यानी दिवपाचें. ताका सेपरेटली रांदपाचें जाय. तुमी सेपरेट कंटेनर सेपरेट तेगे सगळें आयदनां सगळें सेपरेट आसूंक जाय. कित्याक ती भुरगीं तांकां कितें करलें जाल्यार तांकां एलर्जीक पडटा. सो चडशें तांकां रायस लेगीत तेंच्यांनी स्टार्ट करपा जाता. आफ्टर 1 year फीश दिवपा जाता तुमच्यांनी चिकन चडशें ओके दिवपा जाता पूण बारीक पिसीस करून आनी मातशें मोव करून. सो मागीर फीश वेजिटेबल तुज्यांनी फकत बॉयल करून धाकले पिसीस करून दिवपा जाताय लांब हेज्यान कित्याक वेजिटेबल्स तांकां आनी फ्रूट बरें कित्याक ताका कोणाकू टॉयलेट प्रॉब्लम जाता मिगे बेबीकूय जाता. सो वेजिटेबल इज मेन इम्पॉर्टंट तांकां कित्याक ती डायजेस्ट जावपा फास्ट आनी ताका तेंगे पोटीय बी सारकें जावपा. ओके सो 1 to 2 years जायसून ताका रायस फीश मीट जावं वेजिटेबल फ्रूट सगळें दिवपा जाता. पूण प्युरी कोणूय दिवपा जाता दोन जाणांक प्युरी कोण जमकोन स्टार्ट कोनाय. सो स्लोली तुमच्यान स्टार्ट करपा जाता. प्लस तुज्यान ब्रेस्ट मिल्कूय तुवें एड करपा जाय. सो ब्रेस्ट मिल्क 2 years म्हळ्यार पासून दिवपाक डॉक्टर सांगताय आमगे डॉक्टरांनी तशें सांगिल्लें 2 years म्हळ्यार पासून आफ्टर 2 years तुमच्यांनी बंद करपा जाता. सो 2 son तुज्यांनी सगळ्या भुरग्यांक दिवपा सगळे भाशेन फीश दिवपा जाता सगळे भाशेन वेजिटेबल दिवपा जाता. तशें कर म्हळ्यार मातशें तुवें आतां मायल्ड दिलां तर मातशें आतां मिडियम भुरग्यां आमी सेपरेट नुस्तें प्रिफर करताय. चड करून हांव लेगीत मुगे भुरग्यां अजुनूय हांवें ते बांगडे बीन तशें करून नुस्तें हांवें केन्ना दिलें ना. सो हांव चडशें सुंगनोळ्यो तें समथींग एक काट्याचें नुस्तें आसा. हांव म्हणल्यार तेशें करून क्लीन नुस्तें ताका चडशें काटे आसना ना म्हणटा ताका ताले दिवपा जाय बांगडे तांकां काटे आसता सो तांकां ताळ्या बी लागता सो तांकां तें बरें न्हू. सो तांकां सुंगनोळ्यो दोडयारे हे तेंगे मेन. सो आफ्टर 2 years तांकां बीन तशें करून कंटिन्यू दवरपाचें कित्याक तांकां तें चडशे बांगडे ताल्ले तेसो नुस्तें तांकां कोता येना. सो तांकां क्लीन नुस्तें दिवपा जाय कित्याक ती भुरगीं म्हूण आफ्टर 5 years 5-6 years 7 years तुमच्यांनी कंटिन्यू करपा जाता. सो हे तेंगेलें आतां प्रोसिजर जालें. हे हांवें तिका सांगलां आतां मुखार म्हगेलें आख्या फुडें डिशीज गायलो हाय केसो केसो हांव ते बेबीक आतां ब्रेकफास्टाक लेगीत ताका कित कित खावयता तें सगळें प्लस ताका ब्रेकफास्टाक तांत ताका जायते प्रोटीन मेळटा मिल्क तांकां बोन्सां बरें. सो हे सगळे वेजिटेबल बी तांकां सगळें तें बरें कित्याक तें ग्रो जाताय. सो ग्रो जाता तांकां सगळें खावपा जाय आनी
एलर्जीक जाता कोणाकूय बऱ्या पडना तांकां डॉक्टरा बरें प्रिफर करपा जाय कित्याक डॉक्टर कितें तें तुमकां सांगतलो तांकां तरी बऱ्या पडना एलर्जीक पड जाल्यार आनी तें कंटिन्यू कितू मागीर करपाचें कंटिन्यू तें कितू वर्सान लेगीत तांकां स्टार्ट करपाचें तें मागीर तो डॉक्टर सांगतलो. सो जेन्ना तुमी दिता तेन्ना तांकां डायरेक्टली चड दिनाकाय सो लिटर थोडें थोडें करून दिन तांकां स्टार्ट करपाचें खावोवपाक. सो हांव म्हजे भुरगे सकाळ फुडें तांतें ब्रेड जॅम आतां म्हळ्यार 2.5 years 2 years हांव तेगे स्टार्ट करना तांतें चीज मागीर कॉकटेलां थोडेशे स्पायस ते मिड डे मिला तेगेलें मागीर पास्ता दिवपा जाताय आनी तें सगलें हांवें तुमकां डिशीज हांवें घायलो आहाय आतां सो तुमगे चोयाय तुमकांय बी तुगे भुरग्यांक ट्राय कराय आनी हांव म्हगे विडियो मातशें लायक आनी सबस्क्रायब कराय म्हाका. थँक्यू. सो मॉर्निंग तुमच्यांनी बॉयल्ड एग दिवपा जाता नाजाल्यार स्क्रम्बल एग दिवपा जाता. इवनिंग स्नॅक्स तुमच्यांनी पास्ता दिवपा जाता तांकां नाजाल्यार मिड डे स्नॅकूय बी तुमच्यांनी पास्ता दिवपा जाता थोडेशें करून. ओट्स चड करून मॉर्निंग दिल्यार बरी आनी मिड डे स्नॅकाकूय थोडीशी दिल्यार बरी. ही पॉरीज गोडसांनी तांकां बरी. रवा तेमच्यान मॉर्निंगूय दिवपा जाता आनी इवनिंगूय दिवपा जाता तुमच्यान तांकां. रवाय बीन तांकां गोड बरो वाडत त्या भुरग्यांक. मोस्टली चड करून मॉर्निंगूय दिवपाचें कित्याक तें बरें ब्रेकफास्ट कित्याक तेजे सगळे विटामिन्स आसताय. तशें बटर एंड जॅमूय बीन तेंच्या मॉर्निंगूय दिवपा जाता आनी मिड डे स्नॅक आनी इवनिंगूय दिवपा जाता तुमच्यांनी. पूण लायट सँडविची बटर एंड जॅम दिवपा जाता. पूण मॉर्निंग ब्रेड आनी बटर दिली जाल्यार बरो.
पॅन केक्स तुमच्यान फ्रूट ॲड करून बीन करपा तशें पोरिजां रवा तुमच्यान फ्रूट ॲड करपा आता म्हगे बेबी म्हूण तूं खायना तशें करून फ्रूट ॲड करलेले सो हांव ॲड कोना सो हांव हें जायतें थोडेशें ॲड कोता आनी ते लेगीत पॅन केक लेगीत तुमच्यान मॉर्निंग दिवपा जाता मिड स्नॅकां दिवपा जाता आनी इवनिंग स्नॅक्साकूय बी दिवपा जाता तेंकां सूप चोडसो मिड डे एका आनी इवनिंग स्नॅक एका बरो इवनिंग टायमार कित्याक तेंकां तो शिंया दिसांनी पावसा दिसान चड कोण बरो चिकनाचो बिफाचो ते केसो हात तेसो तुमच्या दिवपा जाता गोरमे लागोन तेंकां सो हें सगळें भुरग्यांचेर डिपेंड आसता भुरगीं हात तें तुमकां कोण दिवपा जाय पूण सदां एक भाशेनूच दिवपा शिरीपणां एक दिसा एक डिफरंट मॉर्निंग एक दिला इवनिंग दिसा दिवपा तेशें कोन्न